येवकार तुमकां सगल्यांक प्रेजेंटली हांव आसा रेस मागूस वेर ह्या बांबू हॉटेला कडेन. लास्ट टायम आमी तुमकां दाखोवन दिल्लें की बांबू हॉटेला कडेन रोड कटिंगेचें प्रकरण चलता. जेन्ना हेवी रेन आसलें तेन्ना हें प्रकरण घडलेलें आनी आमी इन्स्टंटली हायलायट केल्लेलें. हेज्या मदीं आयच्या तारखेन आयज 15 ऑगस्ट स्कुलाचे सगळे स्टुडंट स्कुलान गेल्लेले फ्लॅग हॉस्टिंग करपा खातीर. आनी जेन्ना तो भुरगो प्रगती हाय स्कुलांच्यान जेन्ना आयलो तेन्ना तो भुरगो ह्या प्लेसीचेर पडलेलो आसा. आतां हें रोड कटिंग प्रकरण जे स्कुलाच्या स्टुडंट्साक आयज भरपूर माल लागलेलो आसा. तेजी सायकल मोडली प्लस तो एका दुर्गाचेर वचून आपाडलो आनी हें सगळें प्रकरण घडलेलें आसा बांबू हॉटेला कडेन. जें आमी लास्ट टायम हायलायट केलेलें तेजेर आयच्या तारखेन सुद्दां रेस मागूस विलेज पंचायतीन नजर दिवंक ना. तशेंच कन्सर्न आमदारान म्हटलेलें इन्स्ट्रक्शन दितलो ही जी कोणी रोड कटिंग केल्या ते सगळे फिलिंग करतलो म्हणून. पण आजून तरी आमकां हांगा कितें दिसना. तर कन्सर्न आमदारान ह्या प्रकरणाचेर नजर दिवची आनी जितके रोड कटिंग जाल्लेले आसा तितके जाता तितक्या बेगीन थंय सिमेंटींग घालून या डांबरीकरण करून भरून घेवचें म्हणजे अशें इन्सिडंट जावंक जायना. आतां सद्या तो भुरगो प्रगती हाय स्कुलाचो स्टुडंट्स तेजे ही सायकल तेजी स्कुलाची एथॉरिटी बीन सगळी आयलेली आसा हांगा. आनी लास्ट टायम आमी दाखयलेलें हांगा प्रकरण घडटलें म्हणून, पण एथॉरिटीन ह्या प्रकरणाचेर नजर दिवंक ना आनी हें सगळें प्रकरण घडलें. आजून एम्बुलन्स आयलेली ना, कॉल केलेले आसा. भुरगो स्कुलांच्यान घरा वयतालो आनी रिटर्निंगेक ताका हें प्रकरण घडलें. मॅडम मॅडम हें जें रोड फोडपाचें काम जें आसा हें पावसा दिसांनी जाल्लेलें आनी आजून सुद्दां रिफिलींग बीन करूंक ना हें रोड. तर तुमकां कितें म्हणपाचें दिसता? आयज एक भुरगो स्कुलाक इंडिपेंडन्स डे खातीर सकाळी फुडें गेल्लो आनी सडनली तेज्या वांगडा अशें घडटा. कितें सांगपाचें दिसता? It's a very sad thing. Look, a young child who had come to celebrate Independence Day is now suffering. He's got such a deep cut. I'm sure he's going to get stitches over there. And all this is because the drains that are there over there are overlooked. They are not covered. If it was covered, his cycle would have not fallen and he would have not backed against the stone, causing such serious injury. And he looks like from a middle class family. His family also has to pay the cost of all this thing. He's hurt, so badly hurt. I think so government has to do something about it. Okay. Madam, last time I informed our concerned MLA regarding all this road cutting has done illegally at a rainy season, because PWD has issued a notification in rainy season there is road cutting बीन जावंक जायना म्हणून. तरी सुद्दां ही रोड कटिंग चलता आनी हेजेर कोणूच लक्ष दिना. तर कितें मॅसेज पास करूंक सोदता तुमी अशें बीन? See, now people have elected the legislators to do something for their wards. So the MLA has to come and see that things are done properly and roads are not opened up. If it's open, the contractor in charge should be immediately called and asked to patch it up. The drains have to be covered. If today is this, but tomorrow it could be somebody else. So I request the concerned MLA of this constituency to do something as soon as possible. Thank you. तर कन्सर्न आमदारान तशेंच पंच रेस मागूस वेऱ्या सरपंचान ह्या प्रकरणाचेर नजर दिवची आनी कडक निर्णय घेवपाची गरज आसा. आनी तुमी पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. म्हाजें नांव दामोदर कोरगांवकर.